2 दिसां पयलीं बस्तोड्या एका जोडप्याक मार पडे. आतां मेरेन 3 जाणांक अटक केल्या. हल्ल्यांतलो एक दुबावीत भाजपाचो वांगडी म्हूण चवकशी हस्तक्षेप जाता. इन्व्हेस्टिगेटिंग ऑफिसराचे दुबावित्या वांगडा बरे संबंद आसा म्हूण आमदार कार्लोसाचो आरोप. हे ते बीजेपी के नाव यूज करून मिसयूज करून हे प्रोटेक्शन घेतात. तूं चिंत असले लोक आसात जाल्यार पॉलिटिकल पार्टीन आनी पुलीस इन्व्हेस्टिगेशन करपा आसात तेन्ना कबूल करनात तेन्ना लोकांचे बावार्थ पुलिसाचे वयता. बीजेपी आतां लॉ अँड ऑर्डर खूंय जाली जाल्यार रोखडे उडकी मारतात. आतां बीजेपी कित्याक थंड आसात. एक उत्तर काडलो ना, जाप केलो ना, एक प्रेस कॉन्फरन्स घेयली ना. अर्डोणाचो आदलो आमदार टिकलो म्हणटा अर्डोणा फाटले 3 वर्सां दादागिरी वाडल्या. ताच्या तेंपार खंय अशें जाय नाशिल्लें. परत सांग, whether BJP or any other party, our Bharatiya Janata Party, we will not tolerate such act of violence. Totally, it's not in आमच्या ते पक्षान ते ना असले नाकेला करप आमी करिनात ते. My CM won't do it. Honorable Prime Minister is very strict on such things, and neither Glenn Ticlo will never do this, and it has never happened for the last 10 years. Not only this, violence, lot of other things are going wrong, and the people, the whole Goa is talking about it today. And that तुमच्या माध्यम तुमकां खबर आसतली कितें चल्लां आमच्या मतदारसंघांत आनी आमचे भुरगे कशे अशे बडबडीन पडले आनी कित्याक पडल्यात सगळ्यांक लोकांक खबर आसा. हाचे फाटल्यान कोण आहा? Who are these people behind this? Who is the don behind this, or कितें the leader behind this, or whatever the handler म्हणलें अशें that fellow has to be first booked and has to be in trouble, and the people are aware of all this what is going on. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.